नमस्कार. आज तुमचे मुखार हांव गिरीश पिल्लेची जे पूजा वायन स्टोर आहा झरी जुवारी नगरात व्हेरी फेमस आसा. एका आयज जी एक्सायज कमिशनर आसा अंकिता मिश्रा IAS ऑफिसर ती हिने आयज हेका ताली लायिल्ली आसा. ताली म्हणल्यार कितें हेगे लायसनच सस्पेंड केल्लें आहा, कॅन्सील केल्लें आसा. कित्याक तर हे गिरीश पिल्लेन हे लायसन घेता आसतना सगळे मिसरिप्रेझेंटेशन करून हे लायसन घेतलेलें आसा आनी सगळे डॉक्युमेंट हे दाखयले पळय न्हू हेजे डॉक्युमेंटच ना. हे सगळे कोमजादी प्रॉपर्टी तेणे बांदून आपली प्रॉपर्टी म्हणून दाखवून तेणे हे लायसन घेतलेलें आनी आयज हेजेर तिणें ऑर्डर पास केल्ली आसा की बाबा हेका हे लायसन दिलें तें आपूण कॅन्सील करता, सस्पेंड करता आनी तितूंत जो पळय कितें माल आसा पळय न्हू जो सोरो कितें तो स्टोर करून तितलोय आपूण तो ताब्यात घेवपाक तिणें आयज ऑर्डरी दिल्ली आसा. तेन्ना हांव गिरीश पिल्लेक सांगता सदांच फोटिंग उलोवन सदांच चलपाना. तुगे जी पंचायती हुकूमशाही चलता पळय न्हू तेजेर तुका आनी 2 म्हयन्यांनी तेजो रिजल्ट गावतलो. तेजेर तुजे डिस्क्वॉलिफिकेशन चालू आसा. हायकोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आसा की तेजेर डायरेक्टराक 4 म्हयन्या भितर डिसिजन घ्या म्हणून. ऑलरेडी 2 म्हयने जाल्ले आसा. आता मेन पॉयंटाचेर येता. ही जी अंकिता मिश्रा पळय न्हू तिणे ताका म्हागेले कंप्लेनी वयल्यान शोकस नोटीस काडलेले. शोकस नोटीस काडून हेजेर हियरिंग चालू जाल्ले आनी हेजे वांगडा हांवें म्हागेले सगळे एविडन्स प्रूफ लायले बाबा हे सगळे कोमदाद प्रॉपर्टी आसा म्हणून. आनीक कोमदादी प्रॉपर्टी असून तेणे मिसरिप्रेझेंटेशन केला आनी हे एनओसी बिनोसी सगळी रॉंग पेपरा वयल्यान घेतलेले आसा आनी ते रॉंग लुगाराचेर दाखयले आनी ते चलयता दुसरे कडेन म्हणून. हेजेर सगळे तिणे हेरिंग घेतले आनी फायनली तिणे कितें केलेले की हांवें जे डॉक्युमेंट लायले पळय न्हू प्रूफ ऑफ डॉक्युमेंट लायले तेजे तिणे रिव्हेरीफाय करपाक लागून डेप्युटी कलेक्टर वास्को आहा पळय न्हू ताका मेमोरंडम धाडलो. तेजे कडल्यान तेणे परतून जाण जावन घेवपाक लागून ताका कन्फर्मेशन मागले. हरेच हे गिरीश पिल्लेन जे पळय पूजा वायन स्टोर आहा पळय न्हू हे खंयची प्रॉपर्टी आसा. तेणे गिरीश पिल्लेन सांगलेलें हें आसा तें 143/1 ही जावन आहा प्रायव्हेट प्रॉपर्टी. आनीक जो डेप्युटी कलेक्टरान जो पळय स्कॅच रिपोर्ट दिल्लो सर्वे करून रिपोर्ट दिल्लो तितून सांगतालो की तेगेलें तें पूजा वायन आसा तें 144 आसा म्हणून. आता ते म्हागेले जे डॉक्युमेंट तिने रिकन्फर्मेशन डेप्युटी कलेक्टर धाडले आनी डेप्युटी कलेक्टरान हेजेर क्लियर कट मामलेदारान रिपोर्ट दिल्लो आसा वास्कोच्या की बाबा तेगेले हे जे एंटायर स्ट्रक्चर आहा पळय न्हू पूजा वायन स्टोर आहा पळय न्हू ती बिल्डींग आसा पळय न्हू ती गिरीश पिल्लेली म्हणटा तो. पूण ती बिल्डींग तेणे खाली हितूच घातलेली आसा कुमदार प्रॉपर्टी सर्वे नंबर 144/1 घातलेली आसा. हो रिपोर्ट सबमीट केल्लो आसा आनी हे रिपोर्टा बेजाचेर आयज तेगेले हे जे पूजा वायन स्टोराचे जे पळय लायसन आहा गिरीश पिल्लेले हे आयज सस्पेंड केल्ले आहा, कॅन्सील केल्ले आसा आनी हितून जो कितें सोरो जो स्टॉक करून दवरलेलो तो जप्त करपाक ऑर्डर दिल्ली आसा. तेन्ना हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां जे कोण पळय सांगता नारायणान ब्रीफकेस घेतल्याक नाल्यार नारायण सेटींग करता हे तेणे आतां सांगचें. नारायणान जर सेटींग केल्लें जाल्यार असली ऑर्डर आयज घेवपा ना नारायण. आनी जो कोण सांगतलो पळय न्हू तेणे प्रूफ करून दाखोवचें बाबा नारायण खरें सेटींग केलें म्हणून. आतां तेणे जे पळय फॉल्स एफिडेविट दिले आनी अंडरटेकिंग सुद्दां दिल्लें आसा स्टॅम्प पेपराचेर गिरीश पिल्लेन की आपल्याले ते स्ट्रक्चर आहा ते 143 आसा म्हणून. आनी हे अंडरटेकिंगाचेर आयज तिणे स्ट्रॉंगली घेतलें की असले फेक हो असलो जो रॉंग मिसलिडिंग अंडरटेकिंग दिता आनी एफिडेविट फायल करता. आनी हो गिरीश पिल्ले सारकोलो जो एक पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह जेन्ना हो असली रॉंग करता जाल्यार बाकी कितें करता ताका लागून तिणे स्ट्रॉंगली हे मागीर कंप्लेंट घेतलेलो आसा. आनी हो बाबा हो पयलो रिपोर्ट दिल्लो डेप्युटी कलेक्टरान की ह्या पूजा वायन स्टोर सकयल कोमदादी आसा म्हणून. आनी हितून तेणे एंटायर डिटेल दिल्ले आसा तेगेले कितले स्ट्रक्चर आसा गिरीश पिल्लेले हे सगळे हितून डिटेल दिल्ले आसा. हे मामदारालो रिपोर्ट आसा, डेप्युटी कलेक्टरालो रिपोर्ट आसा की हे तेगेले एंटायर स्ट्रक्चर जे 1+2 आहा पळय न्हू हे कुमदाद प्रॉपर्टी आहा म्हणून. हो रिपोर्ट हांवें पयलोच दिल्लो कंप्लेनीन पूण तिणे व्हेरीफाय करपा लागून परतून धाडलो. आनी जेन्ना ताका रिव्हेरीफाय करून जेन्ना हो हेजे कडल्यान पावलो तेन्ना परतून नोटीस काडलें. आयच्या दिसा तें हियरिंग दवरलेलें आनी तेगेलो डिफेंडंट आशिल्लो एडवोकेट टायम मागतलो पूण तिणे तिकाय दिसलें की बाबा हेका टायम दिवपा सारकें आनी कांयच ना. तेन्ना आयज तिणे तितून ऑर्डर पास केल्ली आसा आनी हे गिरीश पिल्लेले जे वायन स्टोराचे जे लायसन आहा जरी हे आयज तिणे कॅन्सील करून बऱ्यांतलो बरो न्याय दिवपाचें काम केल्लें आसा. हे असले न्याय दिवपाक असले ऑफिसरूय जाय पडटात जी अंकिता मिश्रा सारखी IAS ऑफिसर आहा पळय असले ऑफिसर आसत जाल्यार मागीर दिसता इलिगलिटी न्हू कितल्योश्यो इलिगलिटी स्टॉप जातल्यो. आनी हे असले जर हे इलिगल धंद्याक पळय गिरीश पिल्ले सारकेलो जो इनवॉल्व आहा पळय न्हू तेगेले आनी कितलीशे आसा. आतां तेगेले आतां दुसरी हांवें कंप्लेन ऑलरेडी घातलेली आसा तेगेले आतां कोणाक खबर ना पूण हांगा हे तेच लुगाराचे झरी म्हणटा ते 144 हे व्हडलो गोदाम घातलेलो आसा आनी हितून टोटल इलिगल सोरो स्टॉक करून दवरलेलो आसा. आनी हेजे हांवें कंप्लेनूय दिल्लो आसा
हेजो एक्सायज डिपार्टमेंटाकय कंप्लेंट दिल्लो आसा आनी आतां चीफ इलेक्टोरलाकय दिल्लो आसा बाबा इलेक्शनाक लागून इतून ह्या गोदावा भितर कितलोसो सोरो स्टॉक करून दवरलेलो आसा आतां हेजेर केन्ना एक्शन जाता ती पळोवपा जाय म्हाका आतां हेवूय कोर्टा फुड्यान पावतलेच मॅटर पूण हांव इतलें सांगपाक सोदतां हे जेन्ना हे लुंगीवाले येतात आनी भायल्यान आमची दादागिरी चलयतात पंचायतीक हिटलरगिरी चलयतात तेन्ना हे सदांच चलपाना आमचे लोक कित्याक भिता खबर ना म्हाका असल्यांक आमी डिफेंड दाखोवपा जाय बाबा आमी तुमच्या परस कमी ना आमी गोंयकार आनी आमचेर तुमी माथ्यार बसपाचें काम करूं नाका आनी जेन्ना सगळे लोक जागे जातले तेन्ना तेजेर खंय तरी न्याय मेळपाचें काम जातलें आनी ऑफिसर असले जे अंकिता मिश्रा सारखे ऑफिसर जर असले हर एक डिपार्टमेंटाक जाल्यार न्याय मेळपाक टायम वचपाना तेन्ना सरकारांनी असले ऑफिसरांक फ्री हँड दिवचे आनी आयज गिरीश पिल्लेले हे पळय पुजा वायन स्टोर हे लायसन्स पळय तेका इलिगली यूज करतालो मिसयूज करतालो मिसरिप्रेझेंट करून मिसयूज करतालो पळय न्हू आयज खंय तरी तेका तेजेर बडी बसलेली आसा आनी आमकां सरकारा कडल्यान न्याय मेळ्ळेलो आसा तेन्ना हेज्या फुडें जे बाकीची जी पेटिशन आसा पळय न्हू तेजेर सरकारान न्याय दिवपाचें काम करचें आनी हे जो पळय इतलो व्हडलो हो गुदांव घातलेलो आसा तेच 141 घातलेलो आहा होवूय बंद करून दाखोवचो हो हितून इलिगली सोरो कितलोसो सोरो स्टॉक करून दवरलेलो आसा तेन्ना हेजेर केन्ना सरकार न्याय तेजी हांव वाट पळोवन आसा आनी हेजेर हांवें ऑलरेडी इलेक्शन जो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर हेका धाडलेली सुद्दां आसा हेजेर बाबा स्टॉक कोणा तरी इलेक्शना लागून स्टॉक स्टोर करून दवरल्या म्हणून पूण हेजेर केन्ना रेट मारता ती पळयतलो आतां वाट पळोवन रावतलो तेन्ना हांव इतल्या लोकांक सांगपाक सोदतां जे कोण पळय आतां उलयतात पळय न्हू नारायण कितें करता नारायणा कडेन हाती पावर आयले नारायण फाल्यां एक्शन घेवपाक जाय पूण हे एक्शन घेतलेल्या ऑथॉरिटी कडेन वचून झगडत पडटा केसी घालची पडटा आनी केसी घातली नंतर असले गिरीश पिल्ले सारकेल्या हो गब्बर जाल्लो आसा हांगा सांकवाळ्या हो गब्बर जाल्लो आसा आनी तेगे गब्बरा कडेन फायट दिवपाक तितली इजी ना पूण हांवें खंय तरी तेजे फायट दिवन आयज तेगेलें हें पुजा वायन स्टोर बंद करून दाखयलेलें आसा तेजी लायसन्स कॅन्सील करून दाखयलेलें आसा तेन्ना हेजे फुडें आनी तेगेले जायते कारनामे आसा तेवूय हळू तुमचे उजेडाक येतले आनी ते हाडटलोय बीन हांव एक हेजेर काबार जायना तेगेले आनी कितलेशे इलिगलिटी धंदे जाल्ले अनैतीक धंदे जाल्लेले जुवारी नगरा सारकेले एरिया ते तेगेले सगळे बंद करपाक जाय आनी हो पंचायती जो पळय हिटलरगिरी चलयत पळय न्हू तेजेरूय बंद जावपाक जाय तेन्ना लोकांनी आमकां कित्याक पडला तुका कित्याक पडला हें करून उगी रावचें न्हू आयज आमचे हे मेगा प्रोजेक्ट सारकेले आयज गांवांनी हाडून सोडपाक लागलेलो होच गिरीश पिल्ले आतां वयर दोंगर काबार केलो पूण आयज आमच्या वाड्याचेर जर मेगा प्रोजेक्ट येवपाक लागले आसा आनी तेगेली इतली दादागिरी तो आयज आमकां हे लोकलच मारपाक वचपाक फुडें आंगार वयता म्हणजे अशी तांकां गव्हर्मेंटान फ्री हँड दिल्या पळय न्हू हेजेर म्हाका दिसता दोतोर प्रमोद सावंतान होम डिपार्टमेंटान खंय तरी कंट्रोल हाडपाक जाय आनी असल्या मनशाक जर तुमी प्रोत्साहन दिलें जाल्यार आमचें गोंय विकपाक हे फाटीं फुडें पळोवपा ना तेन्ना आतां हेजेर डेमोलिशन नेक्स्ट स्टेप आहा डेमोलिशन एडमिनिस्ट्रेटर आनी डेप्युटी कलेक्टरा फुडें हेजेर ऑलरेडी हेरिंग चल्लेलें आसा आतां हेजेर डेमोलिशन केन्ना काडटा तेजी वाट पळयता हांव आनी जर ते डेप्युटी डायरेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर आनी एडमिनिस्ट्रेटर फेल जालो आफ्टर इलेक्शन जालें म्हणटकीर हेजेर हायकोर्टान पिटिशन वयतलें आनी हेजेर डेमोलिशन ऑर्डर घेवपाक फाटीं फुडें हांव पळोवपाक ना तेन्ना इतलें सांगपाक सोदतां जे कोण हेका सपोर्ट करता पळय न्हू जावं तो MLA आसूं नाल्यार आनी कोणी आसूं तांकांय हांव सांगपाक सोदतां असले मनशाक जर तुमी प्रोत्साहन दिलें जाल्यार गांवच्या लोकांक कित्याक दिना प्रोत्साहन गांवचे लोक अशे कितलेशे बेकार आहात तांकां दिवपाक कोमदाद हेंकां दिवपाक लागून आमचे पिळग्यांनी जाणटेल्यांनी सांबाळून दवरलेलें ना हे गिरीश पिल्लेले सारक्या मनशाक ही कोमदाद दिवपाक दवरलेली ना आमच्या फुडली पिळग्यांक लागून ती कोमदाद सांबाळून दवरलेली आमच्या जाणटेल्यांनी आनी आयज खंय तरी हे भायले मनीस येतात आनी आयज कोमदादी जमनी हडप करतात आनी तेजे करोडाचो टर्न ओवर करतात आनी आपूण म्हणटात व्हायट कॉलराचे मनीस म्हणून पंचायती रिप्रेझेंट करता अशें करून हे भायले मनीस येवन जर गोंयांत दादारी करपाक लागले जाल्यार तेंचेर एक्शन घेवपाक आमकां फुडें सरचें पडटा आनी ते आयज एक फर्स्ट स्टेप हांवें घेतलेलें आसा आनी हे तेगेले आयज एका ताळो मारून दाखयलेलो आसा हे तेगेले पुजा वायन स्टोराक आयज ताळो मारून लायसन्स कॅन्सील करून दाखयलेलें तेन्ना हेजे फुडें आनी जायते घडपाचें आहा तेन्ना इतलें सांगपाक सोदता गांवच्या लोकांनी फुडें सरचें हो मेगा प्रोजेक्टाक तसो आतां हो भुतानी जो मेगा प्रोजेक्ट हाडून एक गिरीश पिल्लेन हांगा थापलेलो आहा पळय न्हू तेजेर आमकां सगळ्यांनी फायट दिवपाक जाय म्हागेलो करस्पॉन्ड चालूच आहा पूण तेजेरूय बंद करून आमी तांकां दाखोवपाक जाय आमी गांवकार एक फाटीं रावलेले ना आनी फाटीं उरपाना म्हणून गांवकार सगळे एकटेन जाय जाल्यार म्हाका दिसता हे गिरीश पिल्ले सारके भुमिपुत्राक हांगसरल्यान पळ काडची पडटली तेन्ना सगळ्यां लोकांक परतून एक सांगता हे जर नारायण एकटो करपाक सोदता जर आमी जर गांवचे 10च लोक एकटे जाले जाल्यार गिरीश पिल्ले आमचे फुडें हो आनी तेगेले जे पळय हे कोण बाकीचे तेगेले लॅम्प आसा ब्रिफकेस घेवपी आहा पळय न्हू ते आमचे फुडें कित्याक उपेग पडपाना आमची युनिटी आमी एकटेन दवरपा जाय आनी असले गिरीश पिल्ले सारकेले गब्बर जाल्ले आसा पळय न्हू हांकां खंय तरी आमी दाखोवपा जाय बाबा आमी गांवचे लोक एकटे आसा आनी आमचे फुडें तुमगेलें कांय चलपाना म्हणून हें सांगपाक सोदता हांव तेन्ना हे गिरीश पिल्लेले फर्स्ट चालू जाला काउंट डावन चालू जाल्ले हा गिरीश पिल्लेले आतां हेजे फुडें आनी तेगेले जायती अशी केसी कोर्टांत चल्लेली आसा आनी तेजे रिजल्टूय बेगीनूच तुमकां मेळटलो